The body of a 17-year-old who drowned in a canal at Nanoda in Bicholi on Sunday was recovered today after an extensive search operation. The tragedy has prompted the government to take action by imposing a complete ban on swimming in water bodies across Goa. Here's our reporter Mahesh Goekar with more on this. काल नानोडा दिवचल हांगा दोन घटना ज्यो घडल्यो. दोन 17 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यांक हांगा मरण आयलें बुडून. एक चिरे खाणीचेर तशेंच दुसरे जे कॅनलान जो मरण आयिल्लो तेचें नांव दीप भाटकर अशें आसा आनी तो धारगळ हांगा रावपी अशें कळ्ळां. जे कॅनलान बुडलेलो तेची सांज मेरेन काल बॉडी मेळूंक नाशिल्ली. आयज सकाळी 10:30 वरांचेर ताची बॉडी मेळिल्ली आसा आनी ती पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडलेली आसा अशें आमकां कळ्ळां. आनी आमी म्हणटा की ज्यो वॉटर बॉडीज आसा थंयसर विकेंडाक खूब गर्दी जाता आनी सोरो पिवन तशेंच हे करून मस्ती करून अश्यो घटना घडटात. ताचेर थळावे जे लोक आसा तेंच्यांनी तिडक उक्तायल्ली आसा. एक तर हे भायले लोक येतात आनी तेंच्या वाठारान अशी मस्ती करतात. कालचे दोगूय मेले त्यांचे वर्स फक्त 17 वर्सां पिरायेचे ते आसले आनी अशें मरप ही बरी गोश्ट न्ही. कित्याक तर अशी मस्ती त्यांनी ह्या वाठारांत करपाक जायना. जे कोण लोक येतात तांकांय त्याचो प्रॉब्लेम जाता. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has implored citizens and tourists alike to avoid risky activities that endanger their lives. In addition, he announced that the government will begin fencing abandoned mining quarries in order to prevent such tragic incidents from recurring in the future. आयडेंटिफिकेशन ऑफ द अबंडंट मायनिंग क्वॉरीज ओन इंस्ट्रक्शन दिला की ती फेन्स करपाचे सुरवात जाला. प्रोसेस थोडोसो डिले जालो बट फुडल्या 1-2-3 म्हयन्यांनी त्यो म्हणजे ज्यो सामक्यो लोक पेवपाक ह्या क्वॉरींचेर वयता तेंच्यांनी वयचे न्ही. इट इज अ टू रिस्की. त्यो खूब खोल आसतात आनी भितर पेवपाक कळटा त्या मनीस सुद्दां पेवपाक शकना. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक विनंती आहा, पेरंट्सांक आनी भुरग्यांकूय बी अशा मायन क्वॉरीन डायरेक्टली जंप करून पेवपाचो प्रयत्न करचो न्ही. आनी त्याच बरोबर आमचे ज्यो कॅनल्स आसात त्या कॅनल्सान उदकाचो फोर्स खूब व्हडलो आसा. काल दुर्दैवी अंत दोगा भुरग्यांचो जालो. त्याती तेंच्यांनी बी ते खूब लागीं दिसता बट इट इज अ डीप आसा आनी प्रेशर चड आसल्या कारणान कोणीच कॅनलांनी देंवचे न्ही हें आमी सामकें ठामपणे सांगता. ओके. त्या खातीर बाकीचे आमचे मायनींग पीट आसतले किंवा थंयसले वॉटर पंप जे आमी लावन दवरल्या उदक चड जालें जाल्यार काडपा खातीर ते अलर्ट केल्या. वॉटरफॉल हे जे आहा पळय न्ही लोकांनी प्रिकॉशन्स घेवची. वॉटरफॉलाचेर पावसान कोणीच न्हांवपा खातीर देंवचे न्ही. ते फक्त पळोवपा खातीर आसता. लोकांक उमेद जाता आनी लोक न्हांवपाकूय देंवता. इट इज अ टू रिस्की. ती आमकां म्हणजे सगळी कडेन प्रत्येक वॉटरफॉल काय सरकार सेक्युरिटी आनी हें दवरूंक शकना. पण हांव लोकांक आनी ट्युरिस्ट येवपी आव्हान करता ज्या ज्या जाग्याचेर रिस्की आसा थंयसर डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या वतीन आमी बोर्ड जो आसा पळय न्ही इट इज अ रिस्की टू फॉर द स्विमींग म्हणून जो आहा तो बोर्ड आमी लायतले. थंयसर लोकांनी देंवचे न्ही. Mahesh Goekar, Manish Parab and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.